सुप्रिया, तुमकां आमी पयलीं चाललेले हेका लागून ह्या प्रोजेक्टाक लागून तुमचें कितें वायट जातलें पळय तें ऑलरेडी तुमी सांगलेलें आहा. पूण आमी पळयता तूं आतां तुज्या भुरग्याच्या बरोबर हांगासर हें बसलेलें आहा. तर ह्या प्रोटेस्टाक तुमी पार्टिसिपेट करता पळय, तर तुमचें लायफ कशें इफेक्ट जालेलें आहा? अशें म्हणजे भुरग्यांक सकाळी सकाळी उठोवची पडटा, च्या पाणी सगळें दिवन तांकां बेगीन बेगीन हांगा घेवन येवचें पडटा. कित्याक घरा कडेन कोण ना जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जाता न्हू तांकां दवरुपाक करपाक. म्हणजे घरान तुमच्या आनी कोण ना? आसा, माय आसा म्हजी, पण ही भुरगीं एक एकदां रावूंक सोदिना न्हू थंय. मम्मा येता येता म्हणटा आनी सो तांकां बीन घेवन येवचें पडटा म्हणून. तर आतां हे म्हाका दिसता सुटयेचे दीस तुमच्या भुरग्यांक. हय ह्या सुटयेच्या दिसांनी एक्चुअली तुमचे संडेचो प्लॅनिंग आसतलो भायर वचपाक, खंय बरोबर हजबंडाच्या बरोबर भोंवपाक. तें करूंक मेवता तुका आतां? ना, तें कांयच करूंक गावना. चिंतूंक सुद्दां येना ते गोश्टी की खंय वयतले करतले. कित्याक आमी तर हांगा गांवा खातीर रावला आनी आतां हे म्हज्या भावाचे चेडूं, सो ते बाबडे सुटयेन येयला रावपाक, सो ते बीन म्हाज्या वांगडा हांगा म्हणजे तुज्या भावाचे चेडूं आहा पळय ते एक्चुअली येयलेले हिंगा वेकेशन एन्जॉय करपाक, पूण ते बीन आतां हांगा येयला प्रोटेस्टाक येता. ओके. तर जेन्ना आमी म्हणटा पळय हॉलिडे जाले म्हणून जाल्यार पयलीं बेगीन, आतां तिणें सांगलें ते भाशेन पयलीं बेगीन उठतालीं, म्हणजे आतां हॉलिडेन मातशी लेट उठतालीं. तर आतां तुमकां हें जेवण बी तयार करपाक बेगीन उठचें पडटा? जेवण बीन करपाक बेगीन उठचें पडटा आनी दुसरें म्हटल्यार च्या पाणी भुरग्यांक बेगीन दिवची पडटा. म्हणजे 7 बी तशी दिवची तांकां, वड्यांक बेगीन बेगीन घेवन येवची पडटा सगळें. जेवण बातार तुमी सारकें सकाळींच करून येता? सगळें सकाळचेच करून येता. जें पळय फ्रेश मेवतालें तें आतां सद्याक तरी फ्रेश भुरग्यांक मेळना. आतां हे फ्रेश दिवंक जाय, सो तांकां आतां सकाळींच रांदचें पडलें. आतां बेगीन बेगीन व्हरून तांकां भरोवची पडली आनी बेगीन बेगीन घेवन येवची पडली हांगा. तर इतलें तुमी आतां सॅक्रिफायस सद्याक करता, तर हे सॅक्रिफायस तुमचे आहा ते तुमकां फळ मेवतलो दिसता तुमकां? मेळोंकूच जाय आमकां, कित्याक आमी सरकाराक त्या खातीरूच हाडला न्हू. सो हें मेळोंकूच जाय आमकां न्हू. फुडें भुरग्यांक मेळोंक जाय, फळ बरें गावूंक जाय. हे सरकारून चिंतूंक जाय की ही भुरगीं तेजी बीन तशीच आहा न्हू, तेजी बीन तेणी चिंतून तशेंच करूंक जाय भुरग्यां खातीर तरी. तर ते तुमी म्हणटा कितें हे सरकारान आहा पळय ते तांकांय भुरगीं आहा, ऑफकोर्स तांकांय भुरग्यां, तो तांकांय ते एक्चुअली फील जावंक जाय. तुमी सॅक्रिफायस हे करता पळय ते, कित्याक तेका भुरगीं आहा तेका फील जावंकूच जाय की आपले भुरगे बाय वतान आसले कितें जातलें, कितें तेणी बी दखल घेवंक जाय न्हू. सो तेणी हे भुरग्यांचें बीन चिंतूंक जाय. आमचें चिंतना जाल्यार वता येता, पूण भुरग्यांच्या फुडलें चिंतूंक जाय. ते फुडार तेणी सांगलां पळय गरमी इतकी वाडला, तोच सांगता सीएम की गरमेन चड म्हणजे लोकांनी सारकें हायड्रेट रावंक जाय, हे रावंक जाय ते रावंक जाय. आतां भुरगीं बाबडी हांगा आसा, सो तेंच्यांनी आतां कशें रावपाचें वतान? तर तुमचो सरकाराक हें कितें आसतलो, एक संदेश कितें आसतलो? हेच की तुमी हांगा येवन पळया लोकांक कितें प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व करा लोकांचे, कितें त्रास जाता ते हे करपाचें म्हणून. सरकाराक सगळें खबर आसा न्ही, पूण एक्चुअली तांकां सगळें खबर आहा. खबर आसा, सगळें खबर आसा. खबर आसतना ते खबर नासलेले हें करता, ते सॉंगां करता. तर आनी पयलें तुमचो येता पळय तो तुमचो MLA आमदार. तर आमदार समज तेणी पयलीं येवंक जाय न्हू MLA की हांगा लोक आपले बाबा कितें करता, तेज्या आमच्या खातीरूच तो येयला न्हू निवडून, सो तोच बाबडो पळोवन घेयना आनी घेवले. तर तो ज्या मतांनी तो निवडून येयला आनी तो आयज तुमकांच पळोवन घेयना. तर आमी वाट पळोवया तेजी, तो केन्ना येतलो पयलो.